हांव बेंजामिन फर्नांडीस हांव रावता गांवचो रामाचो माडेलकोट आनी हांव जायत फावटी दिसाडी वयताय वाळकोत कोलवा रोड तिका हो रस्तो आतां पयलीं हाटी दिसताना गायल्लो कित्याक आतां मेया गायल्लो म्हाका पयलीं गायल्लो आनी हे रस्ते आतां चोवपाना रस्ते आतां होणपण येता तुका केसो होणपण तो डांबोर केसो गायलो म्हाका खबर ना कित्याक हे हापा होबरो काय म्हाका खबर ना कित्याक खराब तर म्हाजें उणी जावपा जाय कित्याक हो बरो गायलो जाल्यार उदक आहलो एक पावस उरना जाल्यार आमगे कित्याक पयशे करप हे डांबोर कित्याक घालप तो आनी पयशे करपाचे गव्हर्मेंटान कित्याक ते कोण पिटापिटी कॉन्ट्रेक्टर कोण आहा ते आमकां खबर ना बट हे लोकांक त्रास आख्खे आतां रस्ते वखद चोवदान वयता चोवदाय वयता तुमचे ते रस्ते होणपण येता आनी कित्याक हांव कित्याक उलोवपा पावला आमी सदां वयता हे सायडीन आनी आमकां दिसती पडा कित्याक लोकांक हे त्रास जालो आमकां नाका कित्याक मातशें गव्हर्मेंटान जाता तो हें करपाक आनी बेगीन रिपेर कोरय तो कित्याक हेसो आनी आमकां आनी हेच्या आनी मातशें गेलो जाल्यार तो आनी काबार जातलो होणपडलें चड